Welcome back to Ingwa News. Residents of Kodar Betoda met Priol MLA Govind Gowde requesting that the proposed IIT project to be relocated from their area. Gowde assured them he would study the issue and reiterate that, regardless of the outcome, he would stand firmly with the farmers. हांवें तांच्यो समस्या ज्यो कितें ज्यो आसात पळय न्ही त्यो आयकून घेतिल्ल्यो आसात आनी म्हजे माहिती प्रमाणे जो तेंचो तो म्हाका तेंच्यांनी एक पेपर्स दिल्ले आसात त्या पेपर्सां प्रमाणे तेंच्यांनी त्यो जमीन जी आसा ती तेंच्यांनी परचेज केल्ली आसात अंडर द टेनन्सी एक्ट आनी बरेचशे डिस्कशन तेंचे कडेन हांवें केल्ले आसात. शेतकऱ्याचेर अन्याय जावपाक जायना हें हांव सदांच पयलो पासून उलयलेलो आसा. ह्या वेळाचेर हांव इतलेंच म्हणटलों की तांचे बिटल नट आसात म्हळ्यार सुपारी आसात तवशी ते पिकयतात. पेपराचेर नजर मारली जाल्यार तेंचें शेतूय ते पिकयतात आनी तांचो उदरनिर्वाह ह्या जमनीचेर गेली कित्येक वर्सां पासून जाता अशें तांचें म्हणणें आसा. हांवें म्हणलां की हांव ती जो पर्यंत हांव केस स्टडी करना तो पर्यंत तांकां हांवें तशें उत्तर अशें कांय दिवना. म्हाका स्टडी करपाक जाय खंयची जमीन आहा कित्याक कारण जमीन जवळ जवळ 19 लाख आसा आनी 19 लाख स्क्वेअर मिटरा भितर सरकार कितली जमीन तुका IIT हाडपाक सोदता ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी चाचपणी केले नंतर म्हाका कांय नॉलेज नासतना जस्ट ते मेळपाक आयिल्ले आसात. पूण एक गोष्ट हांव क्लियर करतां तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव शेतकऱ्यांचो कोणो जो आसा पळय तो खंयच्याच तरेचो भावकोवपाक जायना हें हांव सदांच उलयत आयिल्लो आसा आनी हो शेतकऱ्यांचो कोणो ताठ उरपा खातीर सदांच हांव शेतकऱ्यां बरोबर आसतलो इतलेंच हांव सांगतां. प्रोवायडेड ज्यो तांच्यो वेगळ्यो वेगळ्यो काही गोष्टी डिसिजन आसतली गव्हर्नमेंटाच्यो काही गोष्टी पॉलिसीज आसपाक शकता ताजेर म्हाका नंतर फाल्यां कडेन आज ते म्हाका मेळपाक गेले म्हजें कर्तव्य आसा गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन बाबा कितें एक्झॅक्टली प्रोजेक्ट आसात तांकां कशाच तरेचे तांकां कितें हानी जाता ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी चर्चा केल्या नंतरूच आमी सविस्तर आमी ताका उत्तर दिवपाक शकता. त्यांची मागणी आसा की तुमी थंय येवन विजीट करची अशी म्हणून. डेफिनेटली ह्या वेळाचेर एक आमदार ह्या नात्यान म्हाका तांची जर मागणी जर आसा जाल्यार म्हाजी जबाबदारी आसा की जमीन कशे तरेचें स्वरूप आसा त्या जमनीचे पळोवप. सपोज तेंच्यान जर म्हाका जर हें जर आफणे जर धाडिल्लें जाल्यार हांव डेफिनेटली तेंचें तें पळोवन जमीन पळोवन तो कितें आहा तें हांव पळयतां. आणि आमचे जे कितें पेपर आसा जे कितें आसा ते आमी तांकां दाखयल्या आनी तेजे प्रमाणे तेंच्यांनी आमकां एक आश्वासन दिल्लें आसा की तुमी आपूण जर सारकें तुमचें सगळें स्टेबल आसा म्हणजे पेपर वर्क जावं बाकीच्यो गोष्टी आसा जाल्यार आपूण तुमच्या बरोबर आसतलो. तेच प्रमाणे आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्लें आसा की तुमी येवन स्वता आमची आमी जे कितें कैफियत मांडटा तुमचे कडेन ते येवन खरेंच ते कितें आसा परिस्थिती ती तुमी येवन पळयची अशी आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्ली आसा. आयज आमी गोविंद सरा कडेन येयल्ले आसा तशेंच बाकीचे आमचे ST समाजाचे लिडर आसा तेंचे कडेन वचपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. एक्टिविस्ट आसा तेंचे कडेन वचपाचो आमी प्रयत्न करतलो कारण आमकां सगळ्यांचो सपोर्ट जाय. ताका लागून आमी IIT कित्याक नाका हें जे वेळार आमी प्रत्येक मनशाक वचून सांगचे ना तो पर्यंत तांकां कळचें ना. आनी आयज परत तुमकां सांगपाक सोदता की गोविंद सराक मेळोन आमकां खंय ना खंय तरी तेणी जें आश्वासन दिल्लें आसा तितून आमकां खंय तरी एक एनर्जी मेळिल्ली आसा.